अळम्याचे तोंडाक करता। ही अळमी रानान मेळटा ती आतां उदकान घालून फुगात दवरूंक जाय आनी मागीर तेजी सगळी माती काडपाक जाय। गॅसार तवो दवरून 4 चमचे तेल घालता। तेल तापलें काय ना आलें लसूण आनी हिरवी मिरची घालपाक जाय। 2 कांदे घेतल्या, तितूंचो 1.5 कांदो उबो चिरून आतां घालता, तळसून घेता आनी अर्दो कांदो मागीर फोडणेक घालपाक थेयला। लायट ब्रावन जायसर कांदो तळसून घेवपाक जाय। कांदो तळसून जातकूच आतां 1 कप सोय घालता। अर्दो चमचो हळद पावडर घालता। जाली ती आतां कांदो आनी सोय भाजून। गॅसार तोप दवरला, आतां 2 चमचे तेल घालता। अर्दो कांदो दवरलेलो तो चिरून घालता आनी 1 मिरसांग। कांदो मातसो 2 मिनटां बरो परतून घेवंक जाय तेलार। अळमी अशी क्लीन करून दवरल्या। आतां अळमी घालता तितून। अळमी मातशी परतून घेवंक जाय तेलार। आतां तितून उदक घालता, उदक चड घालूंक जायना, इल्लेशेंच घालपाक जाय। आतां ती अशी चाळून घेता आनी गॅस बारीक करून धांपून दवरून ती शिजोवन घेवपाक जाय। रोखडी शिजता ती। सोय आनी कांदो भाजला ते थंड जाले ते आतां मिक्सरान घालता, इल्लें उदक घालून वांटून घेवपाक जाय। वाटल्या ती मिरसांग आतां तोपान घालता। त्यात मिक्सरान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता, चड उदक घालूंक जायना। चवी पुरतें मीठ घालता। 1.5 चमचो गरम मसालो। गरम मसालो घालतकूच दवळून घेवंक जाय। इल्लोसो गोडाचो घालता। कोथिंबीर इल्ली बारीक चिरून घालपाक जाय। एक खतखतो येयलो म्हणटकूच जालें तें अळम्याचें तोंडाक रेडी। हें मातशें सुकेंच करपाक जाय, खूब रुचीक लागता। तुमकां तर हो व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कॉमेंट आनी सबस्क्रायब करा।